मडगावच्या अबकारी खात्यान स्टेशन रोड मडगावातल्या उक्त्या गोदावार मंगळारा रातीकडेन धाड घातली। सुमार 70 ते 75 हजारांच्यो बेकायदेशीर सोऱ्याच्यो बाटल्यो तांणी जप्त केल्यो। हे घडणुकेचो फुडलो तपास चालू आशिल्ल्याची माहिती अबकारी निरीक्षकान दिल्या। पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। राती एक्साइज डिपार्टमेंटान एक कडेन रेड मारली स्टेशन रोड हांगा आनीक थंय जो 70 ते 75 हजारांचो जो इलिगल सोरो जो आसा वो स्टोर करून दवरलो तो तेणी अटॅच केले कडेन आसा आनीक पंचनामोय केले कडेन आसा। हे जे घडणूक जी आसा ही राती घडली आनीक आतां तुमी जाण आसतले की ह्या दिसांनी सोऱ्याची बिजनेस हे वाडपा लागले कडेन आसा आनीक हे वाडपा लागपाचें कारण म्हळ्यार आतां इलेक्शन आसा MP इलेक्शन आनी ह्या इलेक्शना खातीर सगळी जो सोरो आसा वो कर्नाटक महाराष्ट्र ह्या जाग्याचेर वचपा लागले कडेन आसा आनी हेजेच हे म्हणून आज ह्या कारवायेक तेणी वो माल धरले कडेन आसा। त्याच बरोबर तेणी सांगले कडेन आसा की आमगेली जी गस्त आसा ही 24 तास आमचो स्टाफ जो आसा वो ह्या कामाक लागले कडेन आसा आनी आमी खंयची गय करपाना की खंयची जो सोरो जो आसा वो खंय तरी भायली गांवां वचपाक आमी एकूच सांगूंक सोदतात की रेल्वेन जो सोरो वयता वो कित्यान वचना, सगळ्यांत चड सोरो सप्लाय जाता तो रेल्वेच्यान जाता आनी ह्या रेल्वेचेर तुमी खंय तरी कारवाय करची आनी थंय तुमी पळोवचें। त्या टायमार तेणी सांगले कडेन आसा की आमी पळयतले, आमी सद्याक आमचो स्टाफ जो आसा तो थंय डिप्लॉय केले कडेन आसा आनीक असली जी घडणूक जाता तेका आमी सक्षमूच उत्तर दितले म्हूण आज जे ऑफिसर आसात तेणी सांगले कडेन आसा। आमचे कमिशनराचे गायडन्स तशें आमच्या सुपेरियराच्या गायडन्सा वांगडा हे दिसा आमी 24/7 डे एंड नायट आमची पेट्रोलिंग लावन चालूच आसता। आनी काल तशेंच एक आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळेलें, आमची इन्फॉर्मेशन आसा, आमचे थोडे स्टाफ आसा इन्फॉर्मेशन त्या प्रमाणे आमी एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें थंय गेल्ले आमी। सो ते गेल्ले कारणांनी थंय आमकां एक डावट आयलो। सो डावटा कारणांनी आमकां थोडे पैकी लिकर मेळ्ळें। सो कॉट्स आसा 104 बॉटल्स, निप्स आसा 506 आनी तेंचो बल्क जाता 169.08। टोटल वॅल्यू ऑफ कॉस्ट 77,150। तशेंच म्हाजे वांगडा आमचे दुसरे इन्स्पेक्टर आशिल्ले फ्लायिंग स्क्वॉड जितेंद्र आडपयकर, तशेंच आमचे एक्सायज गार्ड मनोज जामुनी, संदेश शेटकर। कसली तो लिकर, कसली विस्की आशिल्ली? रॉयल चॅलेंजर प्रिमियम विस्की 74 बॉटल्स आशिल्ली कॉट्साची। तशेंच रॉयल चॅलेंजर फायनेस्ट प्रिमियम विस्की 180 ml 474 बॉटल्स। तशेंच रॉयल क्लासिक माल्ट विस्की 30 बॉटल्स आनी तेजे नंतर ऑफिसर चॉयस प्रेस्टी विस्की 32 बॉटल्स। कोण विकतालो काय कितें इन्फॉर्मेशन कितें मेळ्ळा? विकताले अशें कांय ना। सो अनऑथरायज वेअरहावजां आशिल्ले। सो अजून कोणें कांय क्लेम करूं ना, कांय ना। सो आमकां कांय खबर ना कोणाचें कितें, सद्या इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, प्रोसेस आसा। पूण सगळे घेवन आयले तुमी? सगळे घेवन आयले। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी।